pensam que a mulher indiana só serve como dona de casa estão muito enganados. Segundo a mitologia hindu, foi um poder feminino em forma da deusa Durga que, em tempos, salvou o reino dos deuses. E como? Sozinha, montada num leão, vai enfrentar um exército enorme de demónios e, no fim, mata o seu chefe, Mahishasur. महिषासूर कोण हे पळयात की शंकराचो एक भक्त आणि ताजेपासून हो जाल्लो महिषासूर म्हणजे शंकराचे लिनियेज आणि हे महिषासुरान हो उन्मत्त जालो कित्याक शंकराचो वर आपले आसा आपूण कोण कांय करूं शकना म्हणून आणि तो कितें केलो की सगळे कडेन ताणें कितें केलें अंधाधुंदी करून उडयली सगळ्यांक शत्रूक म्हणजे त्रास दिवप देवांक त्रास दिवप आणि देवांचेर ताणें आक्रमण करून देवांकच आपले पराजीत केले इंद्राचे इंद्रपद ताणें प्राप्त करून घेतलें आणि ते खातीर देवाचेर आनी इंद्राचेर परिस्थिती कितें जाली की पृथ्वीतलाचेर येवन हांगसर सादे मनशा सारके रावपाचें म्हण तिणें आतां विचार केलो की हे महिषासुराक मारप कसो कित्याक वर तर रागार घेतिल्लो आसा म्हणटकीर कितें केलें ताणें की ब्रह्मा विष्णू महेश हातूंत भितर सगळ्यांनी अग्नी सगळ्यांनी प्रत्येकान आपल्याक तेज दिलें आनी ह्या तेजांतल्यान एक सुंदर स्त्री निर्माण जाली आनी ही स्त्री म्हणजे देवी तिका म्हणटात भगवती म्हणा तुमी नवदुर्गा म्हणा किंवा दुर्गा म्हणा तर अशा पद्दतीन तयार जाली आनीक तिणें महिषासुराक मारपा खातीर कितें केलें की ताका हे शक्ती घेवन ती महिषासुराक मारपाक तेणें प्रयत्न केले पयलीं सैन्य सगळें काबार केलें कितलेशेच तेगेले हे आसात की चक्षूर म्हण आहात बिडाल म्हण आहात म्हणजे ताका सेनापती सगळें मारले आनी ते मारून जातकीर मागीर महिषासुराक मारपाक तेणी हातांत घेतलो महिषासुर प्रचंड शक्तिवान आशिल्लो ताणें कितें करप ताका एक असो वर प्राप्त जाल्लो की तो कसलेंय रूप घेवपाक शकतालो आनी रडत जातकीर ताणें कितें केलें की हो कसो एका ताका सामको पाशांक धरलो आनी एक ओडून हाडलो आनी ताका कितें केलें की सामको घट्ट धरून ताका तातूंतल्यान महिषासूर म्हणजे तो रेड्याक तकली कापली रेड्याची तकली सकयल पडल्यान ते हातूंतल्यान परत तो महिषासूर भायर उबारलो तेन्ना ताका माने धरून ताणें त्रिशूळान मारलो हो महिषासुराक मारपी म्हणून महिषासूर मर्दिनी. Why sometimes we say Durga and sometimes we call it Shanta Durga? In the Hindu Puranic literature, you have the female power which was created, and she was called as Shakti, basically meaning female power. She is supposed to have killed a lot of demons, and one of them is Durgam. His name was Durgam. So because she killed Durgam, she was called as Durga, the slayer of Durgam. In Goa, you have another concept of Durga, Shanta Durga. Shant means cool, serene, calm, just like the Goans probably. And Durga is again another fierce form of the deity. So you have a cool, serene form of the deity, plus you have the fierce form of the deity. So it only tells you that if a woman could be a calm, cool, natured woman, a lady, plus she can also attain a fierce form whenever is required. So that's the significance of Shanta Durga. जेन्ना तुगेले देवूळ बांदपाचो विचार आयलो ओल्ड देवूळ आशिल्लें केळोशी कडल्यान जेन्ना हांगा आयलें की शाहू महाराजाच्या दरबारां भितर शाहू महाराज म्हणटा तो शिवाजीचो ग्रँडसन आशिल्लो आनी शाहू महाराजाच्या दरबारां भितर एक मंत्री म्हणून आशिल्लो आनी मंत्री हो अशें म्हणटात की देवी शांतादुर्गा ताच्या मनान वचून ताका सांगलें की तूं आसा तें हांगा देवूळ बांद आनी ही वॉज अ मिनिस्टर इन दॅट शाहू महाराज कॅबिनेट आनी ते मंत्र्यान हें देवूळ बांदलां. दोज मंत्री फॅमिली इज एट प्रेजेंट स्टेईंग इन इचलकरंजी आनी तांचो असो आसा की जेन्ना ते हांगा येतात तांकां मानान वाजयत गाजयत हांगा हाडचें पडटा वाजत गाजयत तांकां व्हरचें पडटा. बेसिकली इफ यू take the Hindu iconography, the more the arms for the deity, the more the power she has. So in each arm she is supposed to hold different weapons, like for example a sword, a shield, a spark, a thunder spark, and so on, a trident which kills Mahishasur. So a 10-armed deity is called as Dashabhuj, which is the most powerful form of Durga. So the more arms you have, the more power she has. O Navratri significam os 9 dias que antecedem o Dasara e que são os 9 dias que levaram a deusa Durga a matar o demónio Mahishasur. Em Goa, todas as noites, durante esses 9 dias, a deusa é posta num baloiço enorme, que é o símbolo da realeza e que se chama Makar. ते प्रत्येक घर सजयता घराणें सजयता काय एक कोण तरी एक विशिष्ट कम्युनिटी सजयता? ना अशें विशिश्ट कम्युनिकेशन अशें ना. आमचें माशेल म्हणजे कलाकाराचें भुमी म्हणटा अशें. सो हांगा वेगळे वेगळे कलाकार आसा जे पळय आपल्या भशेन जे हें करूंक सोदता ते देवाची सेवा करून ते मकर हें करतात रंगयतात. मकर म्हणजे कितें एक पायणो कसो आसता तातूंत देव बसता
आनी जेन्ना पळय आरती जाता न्ही तेन्ना तें हालयता मकर हालयता आनी 9 दीस हें आसता 9 दिसा देवाक वेगळे वेगळे वाहनां करता पयले दिसा कमळ आसता तेजे विष्णूचे वाहन आसतात गरुड आसता मोर आसता हे तरेतरेचे वाहन 9 दिसा वेगळे वेगळे करून हें आसता सप्तशती सप्त म्हणजे 7 आणि शती म्हणजे 100 ते जे पुराण पळय आहा 700 श्लोकांचें ताका खातीर तेजी सप्तशती म्हणटात सप्तशती म्हत्वाचें हें कितें की आज सुद्दां आमी सगळे नवरात्रोत्सव म्हणजे नवरात्री भितर 9 दीस सगळे हाजे सप्तशतीचे पाठ चलतात आनीक पौराणीक दृश्ट्या पळोवपाक गेल्यार सप्तशती पळय आसा हातूंत भितर कितें आहा की 700 श्लोकां भितर 3 भाग आसात एक प्रथम मध्यम आनी उत्तम अशे पद्दतीन आनी हातूंत भितर राक्षसांक देवीन कशे पद्दतीन मारले तें सगळें ताचें वर्णन आसा तातूंत महिषासूर आसा चंडमुंड आसा मागीर अशे कितलेशेच राक्षस ताणें धुम्रलोचन म्हण आसा अशे कशे पद्दतीन तेणें मारले ताचें वर्णन आसा आनीक हें वर्णन वाचतकीर म्हणजे कितें आसा की हातूंत पुराणाकूच म्हणिल्लें आहा की कलियुगा भितर कलियुगी चंडव म्हणजे चंडी आनी विनायकव म्हणजे आराधना देवीची चंडी देवीची किंवा आमी दुर्गा देवीची म्हणा महिषासूर मर्दिनीची आनी एक गणपतीची ही आराधना श्रेष्ठ आमचे हांगा सेवेकरी आसा चारी म्हणून ते पारंपारीक तांची ही देवीची सेवा करपाची आनी ते मखर रंगोवपाचें काम करतात एक 15 दीस पयलीं ते सगळे तांकां कितें साहित्य जाय तें हाडटात आनी मखर रंगयतात धोल वाजोवपाचे धर शेनाई वाजोवपाची धर किंवा ताशेरे वाजोवपाचे धर सगळे हे सेवेकरीच आसते करतात आनी तांची परंपरा अशी इट इज गोईंग ऑन सिन्स जनरेशन्स तांचे कोण आजे वाजयताले मागीर पणजे वाजयताले मागीर तांगेले भुरगे वाजोवपाक लागले आतां तांचे भुरगे वाजोवपाक लागले मागीर नातू सुद्दां वाजयतात इवन अशें आसा तुमकां पळोवंक मेळटलें की 8 आनी 10 वर्साचो भुरगो पसून ताशेरे वाजयता आनी 8 आनी 10 वर्साचो भुरगो पसून धोल आनी कासाळ वाजयता म्हणजे पयलो तिगेलो अवतार कसो आसता तो मायल्ड आसा दुसरे मातशी रागीट तिसरे दिसा मातशी आनी रागीट आनी निमाणे दिसा दसऱ्याचे पयली दिसा ती अवतार धारण करता आनी जटायू जावन ती हांकां मारता कोण ते राक्षसान मारता आनी मेन डे म्हणटा हो पंचमीचो दीस म्हणजे पंचमीच्यो अश्यो वर्साक 4 महापंचमी म्हणून येतात जाच्या फंक्शना खातीर आमी भांगराची पालखी केल्ली आसा जी 20, 25, 30 वर्सां जाली ताका ती पालखी आमी हे मेन फंक्शनाक पालखी काडटात तर आमचे पारंपारीक जे वाजोवपी असतात तेच वाजयतात सुमंत गायक मागीर इतर ढोल तासो किंवा कासाळे आसता आनी घंटो वाजयतात आनी त्या तालाचेर ते मकर आमी हालयतात आनीक एक विशिश्ट प्रकारची तांकां एक दोश येता आनी त्या हाजेर ते मखर हालोवपी बी ताकाय बी एक प्रकारचो नेट येता आनी तो मागीर मकर हालयता
O estado de Gujarat e de Goa tem uma longa história de relações comerciais. Já no século XI, os reis Kadamba mantinham relações comerciais com o estado de Gujarat. Aliás, Gujarat já era um entreposto comercial muito importante na altura. Trocavam sedas, porcelanas e outras mercadorias com a China e países arábicos. Existem também documentos comprovativos que no século XVII também os portugueses mantiveram essas relações de comércio com o Gujarat. Hoje, a comunidade de Gujarat é consideravelmente grande em Goa e continuam a celebrar o Navratri da mesma forma que celebram no seu estado, através do Garba e do Dandiya. Garba means we do stapna. We get a garba, a pot, and we do prayers for that, a pot. And that has been like how we get a Ganpati idol and we worship it. It's like a garba, we get it, and it's of Mother Durga. So we get it and we worship it for 9 nights. And then on the 10th day, we go and we just do like immersion of it in the river. Dandiya is again the same traditional form of dancing with sticks. Here we are using a different pattern, a different type of stick, so that we get a different sound. Usually it was in wood, which are colored. Now it has, due course of time, it has been changed. But still people prefer the wooden ones. Garba and Dandiya is a traditional form of dance, and it is celebrated in Navratra, during Navratras exclusively. So this is a traditional dance which has no limits at all. It starts from the kids, from young age, 3-4 years onwards, till elders, grown-ups, 60s, 65, 70s, whoever enjoy, whoever have love for this form of dancing, they enjoy each and every part of this dance. For the Bengalis, if you just stick around, you will find they have image of Durga, which is the center of worship, the main image, and on both the sides you find Kartikeya, son of Shiva, Ganpati, again another son of Shiva, plus you have Saraswati and Mahalakshmi. All these images are worshipped, but the center of attraction or the main image is called Durga, who is shown killing the Mahishasura. And that is why this entire worship is called as Durga Puja.